Alright, rapid fire round with आमचे बाय कॉमेडियन डॉरिटी. तयार आसा? हय, तयार. ओके, निमाणें कांतार तुवें आयकलां तें खंयचें? निमाणें कांतार आयकलें तेंचो आतां म्हणटा घोवा गेलो. ओके, पांच वस्तू कितें ज्यो तुका खुशालकाय हाडटा? पांच वस्तू म्हणजे मुगे घोवागे सूख, भुरग्यागे सूख, आनी मुगे घरा रावता तें म्हाका सूख मुगेलें, आनी रांदपा हाटेन. ओके, आनी आनी एक उरला. आनी एक मुगे फॅमिली हाटेन. ओके, निमाणें तुवें गुगलाचेर कितें सोदलेलें? गुगलाचेर निमाणें तें तुगे डायरेक्शन सोदिलां, म्हणजे वचोन तें मुगे लोकेशन बरें चोल मारलां म्हणून मागीर तितून वचोन. ओके, अशें कितें आसा जें तूं परत केन्नाच करचें ना? परत केन्ना करचें ना म्हणल्यार पातो. पातो खंय. खंयची गजाल तुका चड आसयता? गजाल म्हाका चड आसयता म्हणजे अशें करून हांव हाकें आसूं जावन. हय, तो बेजार केलो म्हणून चड आसयता. हालींच तूं कितें अशें कितें आसा जें तूं शिकलां? हांव हालीं शिकोल म्हणटा तें गोवागे वाटेन कांतरा वाटेन बरें शिकोलां. ओके, ह्या संवसारांत तुज्या आवडीचो मनीस कोण? मुगे गोवान मुगे चेडूं. तूं नर्वस केन्ना आनी कित्याक जाता? नर्वस हांव अशें करून इंटरव्यू घेता सारकें नर्वस जाता आनी केट मारता नाक म्हणून. हय. अशें कितें आसा जें तुका तुजें बदलूंक जाय, which quality? इचो हीच भिरांत दुसऱ्या फॉवर्ड, म्हणजे दुसऱ्या मद उलोवपाचें अशें करून. ओके, तुका बऱ्यांतलो बरो कॉम्प्लिमेंट आयज पासून कसलो मेवलो? बरें म्हणटा मुगे घोवागे सांगत तो बरें मेळटा कॉम्प्लिमेंट. ओके, सकाळीं उठ्ठकूच एक सारको बेस्ट पार्ट खंयचो तुजो? सकाळ उठून मागीर झाडां उदक घालपाचें. ओके, तूं आयज मेरेन बरी एडवायस तुका कसली मेवल्या? बरी एडवायस म्हणटरी मुगेली अशें करून कितें म्हणलें रे? हांव तियात्रा वोस बुडटेका एक बरो एडवायस. ओके, जी कोण तरणाटी कलाकार ह्या पालकार भितर सरता तांकां तुजो एडवायस कितें? मुगे तेंगे एडवायस म्हणजे पालकाचेर येवपाचें आनी हें पाल सांबाळपाचो आमगेलो आनी बरें रीत देखीन सांबाळपाचो आनी घेवन बसप ना कितें म्हणटा तें आयकपाचें भायर उडोवपाचें. करेक्ट. भुरग्यापणालो तुका कसलो उगडास येता? भुरगेपणाय उगडास म्हणजे मोगान भुरगेपणी पडलो तोच आयज पासून चूक अशें. तूं निमाणें केन्ना रडलेलें? निमाण रडलो म्हणटे केदो रडलो? हांव पित्त्यात न्हू. हय. सोत सांगपाचें न्हू. जायत दूख काड. हय, जायत दूख काडलें. तुज्या जिवितांत तूं खुशाल आसा? हो, एकदम खुशाल आतां. Right, okay, well played. Melvin बाब, तयार आसा? हय, तयार आसा. ओके, चिंता तूं आतां कितें जातलें पळय तें हांव. हय हय, सारकें. Okay, rapid fire round with आमचो बाब मेलवीन. भुताची पिक्चरां पळोवंक तुका कितलीं आवडटा? म्हाका भिरांत दिसता. तूं मोटरसायकल चलयता? हय. लास्ट स्पीड कितली? आवय, 40. देखून हांव बेगीन भायर सोद न्हू. ओके, च्या वो कॉफी? कॉफी. तुजो आवडीचो जोक कसलो? जोक म्हळ्यार मुगे बायल म्हाका हांसयता तोच जोक. अशें करून फकाण करता ती घरा. ओके, एक फन्नियस्ट पेट नेम तुका कोणें दवरलेलें वा तुवें कोणाक दवरलां? ना, तेका धरलो ना मेल्ली. ओके, तुजो लिपून आसलेलो टॅलंट खंयचो? पातो. तुजो आवडीचो तेंप खंयचो? मोगा ऑगस्ट. पडटा म्हणून भुरगेपणी. ना, सांगपा जाय न्हू, स्वता तें सांगूंक जाय न्हू. ऑगस्ट. ओके, जरी तर तुका दुसऱ्या कंट्रीन रावन दिसलें जाल्यार तूं खंय रावतलो? म्हाका आवडटा कुवेट. ओके. सारकें चड. एके वडील तुजी व्हडवीक सांग. व्हडीक म्हळ्यार हांव मातशें कितें जाता तें सांग मोती दिशा. म्हणजे म्हाका व्हडवीक म्हळ्यार अशें करून मातशें बरो न्हेसपाचें. ओके, जरी तर तुजे लागीं एक टायम मशीन आसलें जाल्यार फाटलें कुयस कसलें जिवीत तूं बरो जियेतो? भुरगेपण. ओके, किचनान सामकें मेस तुवें केन्ना केलां? हांव कोण ना मॅस कोण ना. निवळ सारकें. ना, तें मातशें सारकें. ओके, जरी तर कोंकणी भास सोडून आनी खंयची भास तुका शिकोंक दिसली जाल्यार ती खंयची आसतली? इंग्लीश. ओके, तूं मुडान सामको बरो केन्ना आसता? सांगिल्लें तुका, बायल हांगे आसता. अशें संवसारान कितें आसा जें तुका बिलकूल आवडना? आवडना म्हळ्यार सोरो, सिगरेट. तुका राग केन्ना येता? राग येता म्हाका, अशें करून हात लायले जाल्यार राग येता चड. वय, बायन देखून स्वता तें सांगता, हात लावपा जायना. ओके, तुजे गोरकानीक व्हडल्यान मोगान उलो कर. आं? तुजे गोरकार. राजा. Right, okay, well done, well played. आतां निमाणे आमचो रावंड आहा पळय तो रीड माय लिप्स. तयार आसा? हय. तें मातशें फाटीं हांव.